पयलो इश्यू पड म्हणटा तो आमचे कितें आहा सेल डीड्स गिफ्ट डीड्स रेजिस्टर पड करपा आसा तांकां पयलो वचून एक कायदो आहा आमचें गोवा डिवायड जाल्लें आहा डिस्ट्रिक्ट आहा तालुका आहा एक सेल डीड करतो जाय समज तूं मुगे गांवचें करपाचें माजोड्डेचें ते सेल डीडाचे ग्रुप आहा जाय एम्बाट माजोड्डे विलेज पंचायत ऑफ माजोर्डा तालुका ऑफ सालसेट डिस्ट्रिक्ट ऑफ सावथ गोवा आनी ते मागीर रेजिस्टर करपाक तालुका हेडक्वॉर्टर्स वचून करपाचें माजोड्डे आहल्या मडगांवां कांसाले आहल्या वास्को बोरी आहल्या पोंदा दीस इज द रूल आज सडनली ह्या गव्हर्मेंटान ती रूल चेंज केल्या आनी तुवें खुंयचें वचून खंय रेजिस्टर करपा जाता आतां माजोड्डे वचून हाल फंड करपा जाता ऑर वास्को करपा जाता थोडे वर्स फाटीं ओल्ड डीड ऑफ सक्सेशन फळे आहलें ती हुंय चलतालीं कोण वचून कॅपिंग कोतालो कोण वचून काणकोण कोतालो आनी दोन एकले सोदून गेले मेळनासलीं मागीर गव्हर्मेंटान लॉ चेंज केलो हें सक्सेशन एंड स्पेशल नोटीस एक्ट येयले तेन्ना आतां एक्झिक्युटेडान गेलो रेजिडन्सा थिंगा करूं जाय हाल्या माजोड रातान वचून काणकोण करपा जायना हें कित्याक करपाक पयलीं सद्याक रेकॉर्ड तालुका रेकॉर्ड त्या तालुक्यान तूं मेळपा जाय नाव दीस इज नथींग बट अ फ्रॉड एम्पॉर्टिंग प्रॉपर्टी फ्रॉड चलताय ती फ्रॉड करपा जावून हें चेंज केलां मुगेल डिमांड आहा की इमिजिएटली that every taluka sale deed must be registered in that taluka alone. The purpose is oblique, is ulterior motive. हें लोकांक नाडपा केलां हें ह्यो सरकार पळय आहा तेंगे फकत धंदो लोकांक नाडपाचो आनी कायदो आहा तो आपणाक गुणाक जाय त्या फायद्या करपाचो 39 बी केलां लोक झगटाय तें बी केलां हें आनी केलां आनी पीपल आर नॉट रिएक्टिंग हें इट्स अ व्हेरी बॅड सिट्युएशन म्हाका दिसता लोकांनी हेजेर मोठो आवाज करपा जाय कितें आहा सरकार हें फॅसिलिटेट करता फ्रॉडस्टर्स आहाय तांकां फ्रॉडस्टर्स सरकार मे नॉट ना पूण गव्हर्मेंटा पळय कोण आसा ताका इंट्रस्ट आहा लोकांक फ्रॉड फॅसिलिटेट करपाक कितें जाता आतां आमी नॉर्मली कितें आहाय सब रेजिस्ट्रार तुका चोयता वळखता विटनेस चोयता आनी कोताय आतां तुवें तर हिंगा व्हरून काणकोण केलें ते कोण फ्रॉडस्टर आहाय तांकां भितरल्यान धरलो आनी काम केलें हिंगा तूं हो सब रेजिस्ट्रार तुगे रिफ्यूज करता तूं थिंग वचून करता दीस सॉर्ट ऑफ थिंग वील हॅपन That is why I am saying this should not be permitted. Public त्रास जातले मुगेल बाट तर तुवें व्हरून केपें विकिलें हिंगा विकिलें काणकोणा सोदून कोण वयतलो आमी चोयलें न्ही आयज कितें जाता कोणालें बाट कोणो विकता सो मेनी केसीस आर देर आनी ते वच मिनिस्टर जाले आसले विकलोले नॉर्थ गोवाचे लँड रजिस्ट्रेशन इज ऑलवेज रिलेटेड टू द लोकेल समज तूं सालसेती लँड सालसेतीकूच जावपा जाय तें वचून फंड केस कोता तूं समलो ना तूं तालुका आहाय तुमचें तालुका एडमिनिस्ट्रेटिव्ह युनिट आमची मडगांव कोर्ट आहाय ते मडगांव वयता हाल तुमी गायलें मडगांव कोर्ट आहा तो व्हरून वास्को घाल म्हळ्यार केस जातलें जायना न्ही यू हॅव क्रिएटेड एडमिनिस्ट्रेटिव्ह डिविजन सो दॅट all details of that area are found in that administrative division. You can't take Salset to Ponda or Kanakona